नमस्कार, हांव संकेत भंडारी, सावड्डे ब्लॉक काँग्रेस कमिटीचो अध्यक्ष। आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हणल्यार जी गोंयभर संविधान बचावची मिटींग चालू आसा आनी ही मिटींग फाल्यां 7 जुलय सांजेच्या 4 वरांचेर आमच्या JMD हॉल कुर्चड्यार हांगा जावपाचें आसा। आनी ह्या मिटिंगेक जे आमचे कुर्चडे मतदारसंघ तसोच सावड्डे मतदारसंघ आनी तसोच सांगे ह्या 3 मतदारसंघाचे जे लोक आसात त्यांचे जे ग्रीवेन्सीस आसात ते आयकोपा खातीर ही खास मिटींग आसा। जे त्यांचे जे कसले जे तांकां हक जे त्यांचे रायट्स हे जे मेळना ते आमी आमचे ओपोजिशन लिडर तशेंच आमचे साउथ गोवाचे MP तशेंच आमचे पार्टीचे प्रेसिडेंट हेंचे मुखार हे प्रश्न आमकां मांडपाक मेळटले। आनी आपले जे कसले इश्यू आसात हे येणाऱ्या ज्या मॉन्सून सेशन जे आसा असेंब्ली त्या असेंब्ली सेशनाक हे तुमचे मुद्दे जे इश्यू आसात हे मांडपाक बरें पडटले। हांव ह्या 3 मतदारसंघाच्या सगळ्या लोकां कडेन अपील करता की तुम्ही मोठ्या संख्येन येवन तुमचे जे इश्यूज आसात जे तुमचे जावं मतदारसंघाचे रिलेटेड आसूं जावं तुमचे पर्सनल जे इश्यूज आसात ते तुम्ही हांगा येवन मांडचे। आमचे सावड्डे मतदारसंघात खुबशे इश्यूज आसात जे आमचे मायनिंग इश्यू आसात। हांव आमचे मायनिंग डिपेंडंट जे आसात तेंच्याय कडेन अपील करता की तुम्ही हांगा येवन तुमचो जो इश्यू आसा हो मांडपाची गरज आसा। तसोच आमच्या सावड्डे मतदारसंघाच्या जे सावड्डे पंचायत वाठारांत जो एक बंधारो जो प्रोजेक्ट घेवपाचो आसा तेजेरय लोकल्सांनी विरोध केल्लो आसा। त्याही लोकां कडेन हांव अपील करता की तुम्ही येवन हे ते तुमचे जे इश्यूज आसात हे हांगा तुम्ही मांडचे। तशेंच कुर्चड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे खुबशे इश्यूज आसात जावं रस्त्याचो इश्यू जावं सिवरेजीचो इश्यू हेय इश्यूज आसात ते जे लोक आसात तेंच्याय कडेन हांव मागता की तुम्ही ह्या जी संधी आसा तेजो लाभ घेवचो आनी तुम्ही येवन तुमचे जे इश्यूज आसा ते हांगा तुमचे ग्रीवेन्सीस हे हांगा तेंच्या जे आमचे ओपोजिशन लिडर आसात जे आमचे MP आहा हेंचे मुखार मांडचे। तशेंच जे सांग्या वयले जे लोक आसात तेंचे खुबशे इश्यू आसात जावं तो ब्रिजाचो इश्यू जो कितलींशीं वर्सां अजून पर्यंत जायना जावं बाकीचे बारीक बारीक खुबशे इश्यूज आसात तेय बी तुम्ही हांगा खंय तरी येवन एड्रेस करचे अशें मागता। ह्या 3 आमचे सावड्डे कुर्चडे आनी सांगे मतदारसंघ जे आसात तेंच्या लोकां खातीर ही खास मिटींग हांगा आमी कुर्चड्यार JMD हॉलान फाल्यां 7 जुलय सांजेच्या 4 वरांचेर ही आयोजीत केल्ली आसा। तुम्ही सगळ्यांनी ह्या मिटींगेचो लाभ घेवचो आनी ह्या मिटींगेक वांटेकार करचे जावचे। देव बरें करूं।